सगळी उभी राहूया आणि मिसाची सुरवात एक आम्ही गीत घेऊया K5 पेज नंबर 141. Mornaci nide tulo surbunar zago zalo foracha kalka tulo por solan Jesutlo muchacha Patka vorbi संसारात मरण आयले मरणाचे कास्ती vorbi मरणाचे सोयतू मेले सगल्यांक तुमकां देव बरो दिसच्यो. तुमकां देव बरो दिसच्यो. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. प्रितीच्या बाबा भयणानो, आमी जावन आसा जेजूचे गोवाय. कसलोय म्हजो बेस जावं जें कितें आमच्या सुमयान आमकां करूंक सांगलां तें करूंक आमी प्रयत्न करूंक जाय. आतां हांव जातलो घोडे 40 वर्सांचो क्रिस्तांव, 60 वर्सांचो क्रिस्तांव, 15 वर्सांचो क्रिस्तांव. ह्या म्हज्या क्रिस्तांव जिवितान जेन्ना म्हाका सोयेक फावो जाल्या बरें करून म्हज्या जिवितान कितें बरें घडलां ताचो अनुभव दिवन जेजूचो गोवाय जावंक जाला मू हांव. तरी मनान दवरुया आनी ह्या मिसाच्या बलिदानान आमी वांटो घेवया. आनी हे पवित्र मिसाचे भेटेन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया. आनी खंयची बरीत काळजान म्हणुया, हांव पातकी सत पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायता धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. देवा सद्भाग्योत सदांच सांकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सद पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumia kaklut kor, Sumia kaklut kor, Krista kaklut kor, Krista kaklut kor, Sumia kaklut kor, Sumia kaklut kor. आज पास्कांचो तिसरो आयतार. देवाक आर्गां दिवया, देवाची तुस गावया आनी म्हणुया, महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सदपदवेदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करताव, आमी तुका धीरवासताव. तुज्या तर वैभवा पसत आमी तुका वाखणताव. सुमया जेजू क्रिस्ता बाबाच्या एकल्याच पुता, सुमया देवा देवाची शरीर संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उसव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता
eklos tu povitr, eklos tu Ishwar, eklos tu Pormeshwar. Amen. प्रार्थूया. पीटर वाज हाका देवान सोर्गीचे सुख फावो केल्या पुरो म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आज जी कोण आपलो वाडदीस समोरमतात, लग्नाचो दीस मनयतात, तांचो उगडास करुया. दुयेंत असलेल्या पासत किरीत भशेन मागुया. ह्या कोवीड दुयेंसाक लागून जायतीं जाणां सोंसतात. आमच्या गांवची परदेसांत बसून तांचे पासत मागुया. खासगी गरज घेवन आयल्यान जायतीं जाणां तांची खासगी गरज ह्या पवित्र मिसाचे भेटेंतल्यान देवाक उबारुया. पिंपलवाडो सॅक्टर 3, कासेलवाडो सॅक्टर 1 आनी सायलाबाटान रावतल्या सगळ्यां पासत मागुया. आमच्या नागवाच्या गांवां पासत मागुया. जायते दोतोर, नर्सी, हेल्थ वर्कर्स हे कोवीड महामारी आड झुजूंक आमकां आदार दितात. तांकां देवाची घोटाय मागुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा, तुज्या आपणायलोल्या भुरग्यांची व्हडवीक तुवें आमकां परतून दिली आनी ओतम्यांचें थोरणाटपण नव्यान आमकां फावो केलें. ह्या तुज्या मोगाच्या देण्या पासत आमच्या काळजाचो संतोश दिसान दीस वाडय आनी एक दीस सर्गीचो उतरा व्हडतो संतोश आमकां खरेपणी मेळटलो म्हूण भरवंसो बाळगून त्या पुनर्जिवंतपणाच्या दिसाक ओतरेकून रावूंक आमकां करपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. Amen. धोर्मदुताच्या इतिहासा वेलें वाचप. पेद्रून पोरचेक म्हटलें, तुमी जेजूक पराधीन केलो आनी पिलातान ताका सोडूंक तारायल्लें तेन्ना तुमी ताका नाकारलो. पूण अब्राहमाच्या, इजाकाच्या आनी जाकोबाच्या देवान, आमच्या पुर्वजाच्या देवान ह्या जेजूक आपल्या सेवकाक मोहिमेवंत केलो. जो पवित्र आनी धोर्मेवंत आसलो ताका तुमी लावून दिलो आनी एका कुन्याक सुटका मागून घेवंक जिविताच्या फुडारीक जिवेशी मारलो. तोरी देवान ताका मरणांतलो पुनर्जिवंत केलो आनी हाचे आमी गोवाय. पूण हांव जाणा, बाबा भयणांनो, जें तुमी केलें तें तुमी आनी तुमच्या फुडाऱ्यांनी नेनारपणान केलें. आपल्या अभिशेक्तांक खोस्ट दोग भोगूंक जाय म्हूण सगल्या प्रवाद्यां वरवीं जे देवान आदींच सांगलोलें तें ताणें हे भाशेन शार्तीक पावयलें. म्हणटोच जिवीत बदलून तुमी देवा सोरशीं परतून येयात. हे पोरी तुमचीं पातकां बोगसोतलीं. देवाचें उतर हें. तुमचो जबाब. तुज्या मुखामोलाचो पोरसोळ आमचेर फाकोय सर्वेस्परा. सोगलीं म्हणुया. तुज्या मुखामोलाचो पोरसोळ आमचेर फाकोय सर्वेस्परा. हांव उलो मारतां त्या वेळार म्हाका जाप दी नितीच्या देवा. आकांतांतसून तूं म्हाका सोडयताय. काकलूट करून म्हजें मागणें आयकून घे. सोबाब. तुज्या मुखामोलाचो पोरसोळ आमचेर फाकोय सर्वेस्परा. जायतीं जाणां म्हणटात, कोण म्हाका सूख दीत. तुज्या मुखामोलाचो पोरसोळ आमचेर फाकोय सर्वेस्परा. सोबाब. तुज्या मुखामोलाचो पोरसोळ आमचेर फाकोय सर्वेस्परा. शांतीन हांव आड पडटां आनी रोकडीच म्हाका न्हीद पडटा. कित्याक एकलोच तूं सर्वेस्परा म्हाका हुस्क्या विणेन तीर कोरताय. सोबाब. तुज्या मुखामोलाचो पोरसोळ आमचेर फाकोय सर्वेस्परा. बागिवोन जुवांवाचे पयलें चिटी वेलें वाचप.
म्हज्या सुपुल्ल्या भुरग्यानो, तुमी पातक करचें न्हय म्हूण हांव हें तुमकां बरयतां. पूण कोणूय पातकांत पडलो जाल्यार बापा मुखार आमचे खातीर विनोवणी करतलो आमकां एकलो शारोती आसा, तो प्रमाणीक जेजू क्रिस्त. तो एकलोच आमचीं पातकां नाटाक करता ती बोली, आमचींच न्हय बोगोर आख्या संवसाराची. जोर तोर आमी ताच्यो आज्ञा पाळटात, ह्या कुणा वरवीं आमी ताका खरेंच वळखता म्हूण गमून येता. होय, म्हाका ताची ओळख आसा अशें कोण म्हणत, पूण ताची आज्ञा पाळिना जायत जाल्यार तो मनीस फोटकिरो. असल्या मनशा सोबें सोत ना. पूण जो कोण ताच्या उतराक पालो दिता, असल्या मनशा सोबें खरेंच देवाचो मोग संपूर्ण जाला. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. उद्गाराक सगळीं उबीं रावया. Sorves porak, soy, sorves porak. Sorves porak, soy, sorves porak. Sorves porak, soy, sorves porak. Sorves porak, soy. सोम्या जेजू, पवित्र पुस्तकाचो अर्थ आमकां उगडून दी. तूं आमकां उलयताय तेदना आमच्या होड्ड्यांत लासूं दी आमचीं काळजां. Sorves porak, soy, sorves porak. Sorves porak, soy, sorves porak. Sorves porak, soy, sorves porak. Sorves porak, soy. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सुमिया. एमाउसांतावन आयलोल्या शिसांनी वाटेर घडलोली खबर आनी कशे भाशेन उंडो मोडटा आसतना आपणे जेजूक वळखलो तें सांगलें. अशें उलयता थंयच आसतना जेजू तांचे मदेकोत उबो जालो. ताणें तांकां म्हळें, शांती तुमकां. घाबरून आनी भियोन आपूण पळयतात तें भूत म्हूण ती समजली. पूण ताणें तांकां म्हळें, तुमी घाबरल्यात आनी असले दुबाव तुमच्या मनान उपरासतात ते कित्याक? म्हजे हात पांय पळयात, तर हांवूच तो. सांसपून पळयात, म्हाका आड मास आसा म्हूण तुमी देखतात तशें भुताक आसना. अशें उलोवन ताणें आपले हात पांय तांकां दाखयले. खुशालकायेच्या नादार तीं तरूय दुबावतालीं आनी इतलीं थोटाकलोलीं देखून ताणें विचारलें, तुमचे कडेन हांगा कितें तरी खावूंक आसा? आनी ताणीं ताका भाजलोले मासलेचो कुडको दिलो. तो ताणें तांचे उजीर केलो आनी ताणें तांकां सांगलें, तुमचे सांगाती हांव आसलो तेन्ना हांवें तुमकां सांगलोलें तें हेंच. मोइसेसाची सुमूर्त, प्रवादी आनी स्तोत्रां हातून म्हजे विशीं जें बरयल्लें आसा तितलेंय खरें जावंकूच जाय आसलें. मागीर शास्त्रां समजूंक तांची ताणें मोत उकुटी केली आनी तांकां म्हळें, बरयल्लें आसा तें अशें, क्रिस्तान कोश्ट मरण सोंसूंक जाय, तिसऱ्या दिसा तो मेलेल्यांतलो पुनर्जिवन जावंक जाय आनी जेरुसलेमांतावन सुरू करून ताच्या नांवान जिवीत बदलप आनी पातकांचें बोगसणें सगल्या पोरसांक परगट जावंक जाय. तुमी हाचे गोवाय. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखणी तुका क्रिस्त. प्रितीच्या इश्टानो, आयचे शुभ वर्तमान सोंपताले ह्या उतरांनी, तुमी हाचे गोवाय. एका टायमार आपल्या शिसांक जेजून ही उतरां सांगली, जें कितें तुमी अनुभवलां, म्हाका पुनर्जिवन जाला तो पयला,
सगल्यांक वचोन कुडीत करात. आज जेजू म्हाका आनी तुका सांगता, तुमी म्हजे घोवाय. जे सुवातेर तुमी आसात, ज्या सुवातेर तुमी वावर कोत्तात, जंय तुमी जियेतात ते फामिलीन तुमी म्हज्या बरेपणाचे, तुमी म्हजेर आसलेल्या भावार्थाचे घोवाय जावंक जाय. आनी हो विशय आमचो अदीक बरे भाशेन समजुचे खातीर तुमकां एक खरी खबर सांगता. जॉर्ज TF नांवाचो एक एथलेटिक्स कोच आहलो. एथलेटिक्स म्हणटा पळय ते आमी सगळे जाणा कितें पळय ते धांवपाचे, पोल वॉल्ट, मागीर ट्रिपल जंप, लॉंग जंप, हाय जंप, असलो कोच आहलो. आनी ह्या मनशान एक पुस्तक बरयलां. ह्या पुस्तकाचें नांव आय बिलीव, हांव सोत मानता. आनी ह्या पुस्तकान ताणें जायते एग्जाम्पल दिल्या. कोणाचे? एथलीट्सांचे, जे कोण धांवतात, लॉंग जंप कोत्तात, जिमनॅस्टिक्स कोत्तात, असल्यांचे एग्जाम्पल दिल्यात. कोहे भाशेन ते आपल्या जिवितान जेजूचे घोवाय जाता पळय ते. 1969 खबर. तेन्ना ब्रायन स्टर्नबर्ग नांवाचो एक तरणाटो पोल वॉल्ट आनी जिमनॅस्टिक्स ह्या मळाचेर अमेरिकाच्या देशांत खुबूच पोरजोळटालो. पोल वॉल्ट म्हणटा पळय ते आमी सगल्यांनी पळयलां आसतलें. एक लांब बोडी घेवन धांवून येवंक जाय, ती खेचूंक जाय आनी मागीर जाता तितली वयर उडकी मारूंक जाय. जिमनॅस्टिक्स म्हणटा ते वेगवेगळे भाशेचे आहा. हांवें आनी तुवें ते जायते पळयल्या, अणभवल्या आसतले. आतां हो ब्रायन स्टर्नबर्ग इतलो बरो आहलो की भुरगेपणी ताणें पोल वॉल्टाचो त्या टायमार 1969 ह्या वर्सा एक वर्ल्ड रिकॉर्ड स्थापलो. पूण घडलें अहें, जेन्ना तो जिमनॅस्टिक्स प्रॅक्टीस कोत्तालो तेन्ना एक ताची जंप चुकली आनी तो घोमटेन पडलो. आनी ताची घोमटी मोडोन सारको हातून काबार, फकत ताचें तोंड हालतालें, उलोवंक जातालें, आनीक सगले कुडीचो खंयचोच सांदो चलो नाहलो. आतां जेन्ना ब्रायन स्टर्नबर्ग कुडीन बोळवंत आहलो, पोल वॉल्टाचे टॉर्नामेंट जिखत आसलो, जिमनॅस्टिक्साच्या मळार पोरजोळटालो, तेन्ना ब्रायन स्टर्नबर्ग वॉज कन्सायटेड. अहें तो बरयता. कन्सायटेड म्हळ्यार कितें? ताका आपल्याचेच पडलेलें, फोकस आपल्याचेरूच. आपूण कितलो बोलीश, आपूण कितलो पावरफूल, आपूण कितें कितें करूंक जाता, दुसऱ्यांच्यान तें करूंक जायना. दुसऱ्यांक जाल्यार तो लागीं बसून दवरना नाहलो. कोचांक बसून एक पावटी किकोंत कोत्तालो. देवाक जाल्यार ताच्या जिवितान स्वातूच नाहली. जेन्ना तो पडलो तेन्ना पयले ताणें कोचाचेर सारको फार काडलो ताणें आनी ताचे कोण घोच्ची आहली पळय तेणी. मागीर देवाचेर हिसपा भायर शीड केलो आनी मागीर डिसपियर. नाच, खबरूच ना ब्रायन स्टर्नबर्गाची, खबरूच ना. आतां 5 वर्सां घडलीं अहें म्हणटा जॉर्ज TF, जो हे पुस्तक बरयता. आनी ताका एका कॉन्फरन्साक आपयलोलो, कोचिसांच्या कॉन्फरन्साक. आनी कोचिसाच्या कॉन्फरन्साक तो पळयता की एक स्पेशल चीफ गेस्ट येवपाचो आहा म्हूण सांगलेलें. स्पेशल चीफ गेस्ट. आनी त्या चीफ गेस्टाची कोदेल थिंगा एम्प्टी दवरलेली. आनी मागीर प्रोजेक्टराचेर दाखयताले कोहे भाशेन आमचे व्हडले व्हडले कोण हा एथलीट्स हा पळय तांणी कितें केलें पळय तें. मदेंच ब्रायन स्टर्नबर्गाचो 5 वर्सां फाटलो विडियो दाखयलो. कोहे भाशेन पोल वॉल्टाचेर जंप मारून ताणें व्हडलो वर्ल्ड रिकॉर्ड केलोलो पळय तो. आनी थोड्या वक्तान एक मनीस कोणाक एकल्याक सामोण कहें हातीन घेवन येवपाक लागलो. त्या चीफ गेस्टाची खोदेली कोणें. तो ब्रायन स्टर्नबर्ग आसलो. आनी ब्रायन स्टर्नबर्ग 6 फूट आल्त सारको, पूण पळय कितें जालोलो पळय तो. आनी जेन्ना ब्रायन स्टर्नबर्गाक थिंगा दवरलो ताका जायती उशी घालची पडली तो पळो नाबा जावपाक. पूण ताणें एक मायक मागलो आपल्या कोणें आनी मायक मागोन म्हटलें, जें कितें म्हजें सोबें घडलें असलें देव निर्मी नाका कोणाच सोबें घडोवंक. जेन्ना एका मनशान जें तो काम कोत्ता तें काम आतां करूंक जायना, असलें उणेपण, दिस ह्युमिलिएशन आनीक कसलेंच ना. आनी जेन्ना एक एथलीट
जो इतलो फास्ट सगलें कोत्ता आनी ताणें आतां कांय करूंक जायना हें जाल्यार सोंसूंकूच जायना. पूण ब्रायन स्टर्नबर्ग कंटिन्यू कोत्ता आनी म्हणटा पळय ह्या कठीण काळार म्हाका भावार्थान आनी बोरवाशान सांबाळलो. म्हाका ह्या कठीण काळार देव मेवलो. हांव एके सायडीच्यान म्हणटा तुमकां कहलेंच हें निर्मी नाका म्हूण म्हाका घडलां पळय तो हें, पूण दुसरे वाटेच्यान हें म्हजें सवें घडलें म्हूण हांव देवाक लागीं आयलो आनी देवान म्हाका एके भाशेन सांगलां वच आनी ह्या कठीण काळार तुका हांव मेवलां म्हूण हाचो गोवाय दुसऱ्यांक दी. आय बिलीव ह्या बुकाचेर ग्रेग टीएफ बरयता खबर ब्रायन स्टर्नबर्गाची. इश्टानो, हांवें आनी तुवें देवाक जायत्या भासांनी अनुभवला आनी ह्या अनुभवलेल्या देवाक घडी कोणें कोणें परगटला आसतलो वेगवेगळ्या भासांनी, पूण सगल्यांनी परगटला काय? आयचें शुभ वर्तमान जेजू पुनर्जीवन जालो. एमाउसाक वेतेल्या दोगा शिसांक तो दिश्टी पडलो आनी आज ही खबर पावलेल्या पूण तरी दुबावतेल्या दुसऱ्या शिसांक दिश्टी पडटा. शांती तुमकां तांकां म्हणटा. मागीर तरी ते दुबावता आसतना म्हजें आड मास चॅक करा म्हणटा, कितें खावपाक दिया म्हणटा आनी मागीर तांकां समजायता. कितें समजायता? जुदेमाच्या शास्त्रांनी, मोइसेसाचे सुमूर्तीचेर, प्रवाद्यांनी आनी दुसऱ्या स्तोत्रांनी म्हजे विशीं म्हळ्यार जेजू विशीं कितें कितें बरयलेलें आहलें आनी कशें तें शात्ती पावलें तें दाखयता. आनी मागीर तांकां म्हणटा वचात, हाचे गोवाय तुमी संवसाराक जायात. पयले जेरुजाल्याक जायात आनी मागीर ही खबर आख्ख्या संवसाराक गाजोयात. जेजू इश्टानो जेरुजाल्याच्या भायर केन्नाच गेलो ना, पूण जेजूची खबर ताच्या शिसांनी पयात संवसाराच्या शिमा पर्यान व्हेली. कित्याक लागून? ह्या जेजूच्या संदेशाक लागून. आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता कशे भाशेन जेरुजाल्याक हें जेजून सांगलेलें पळय तें करता बागिवोन पेद्रू तांकां उगडास कोत्ता आनी म्हणटा कशे भाशेन तुमी जेजू क्रिस्ताक कुरसार मारलो आनी देवान ताका मेलेल्यांतलो पुनर्जीवन केलो. इश्टानो, आमी जाणात जेजूच्या कोश्टांच्या वेळार बागिवोन पेद्रून जेजूक 3 फावटी नाकारलोलो म्हूण. आनी म्हाका दुबावूच ना, लॉ नासतना आदी कितें केलां तें संमतीन धरिनासतना बागिवोन पेद्रू सांगतालो आसतलो पळय जेजू जेन्ना कोश्टवतालो तेन्ना हांव बसून ताका नेगार गेलो. इवन आय डिनायड हिम, पूण ताणें म्हाका सांगूंक ना आनी ह्या सुमयाक हांव परगट कोत्ता. आयच्या दुसऱ्या वाचपान बागिवोन जुवांवाचे पयले चिटीन गेल्ल्या आयताराक हांव तुमकां सांगतालो फुटलोलो समुदाय. आनी कित्याक फुटलोलो? कित्याक थोडे खोटे शिकोवपी आयिल्ले आनी ते रॉंग समजणी दिताले जेजूचेर. आनी रॉंग समजणी दिता आसतना जेजूचेर जायतीं जाणां बागिवोन जुवांवाच्या समुदायांतलीं तांचे फाटल्यान गेलेलीं. इतलेंच न्हू, ताच्या फाटल्यान वचून मानामेन पाडी नासली, कित्याक हे खोटे शिकोवपी तांकां हेंय करूंक शिकयताले. आनी तेन्ना बागिवोन जुवांव तांकां उगडास कोत्ता हांव जेजूच्या बाराबर आसलो आनी म्हजी गोवायकी ही जावन हा, जेजूची समजणी ही जावन हा आनी हे गोवायकेचेर तुमी सोत माना. इश्टानो, कशे भाशेन जातलें हांव काय आमी जेजूचे गोवाय जायत्या भासांनी जावं येता. पूण आज 3 वस्तू तुमचे मुखार दवरता. हांवें आनी तुवें कशे भाशेन जेजूचे गोवाय जावं येता पळय तें. पयले सुवातेर पयल्या वाचपांत या. पयल्या वाचपान बागिवोन पेद्रू भाशण दिता आसतना तांकां उगडास कोत्ता. तुमी ज्या मनशान खून केलोलो ताका विचूर काडलो आनी जेजू जो जिवीत दितालो ताका कुरसाचें मरण एके भाशेन फॉर्मायलें. कोणाचो उगडास कोत्तालो? उगडास करात जेजूच्या कोश्टाच्या वेळार पिलातान तांकां विचारलें, तुमकां बार्राबास जावो काय तुमकां जेजू जावो? सोडलोलो हांवें. आनी लोकांनी कोणाक विचून काडलो? बार्राबासाक विचून काडलो. हांव आनी तूं जेजूचे गोवाय जावंक सोदता न्हू, जायते फावटी आमच्या जिवितान असलो चॉयस आसतलो. जें कितें बरें हा जिवीत दिता, बरेंपण हाडटा, ओ जाणें खून केला, वायट केलां, जिवीत काबार कोत्ता पळय तें.
जरी तर हांवें जिविता खातीर चॉयस केलो, जिविताचे वाटेन रावलो, हांव जेजूचो गोवाय. जरी तर हांव मरण हाडटले वाटेक रावता, जीव काडपाचे वाटेक रावता, कहलो क्रिस्तांव काय हांव, कहलो जिवीत घेतलो गोवाय काय हांव. एग्जाम्पल समजुया, एक तरणाटो जाणा की गुंगी ओगटां घेतली जाल्यार म्हज्या जिविताक वायट. तरी आसतना हो चॉयस ताच्या मुखार आसतना तो गुंग्या वखदाचो गुलाम जाता. कितें चूज कोत्ता? मरणाक चूज कोत्ता, जिविताक न्हू. जेजूचो गोवाय जायना. दुसरे सुवातेर पळयात इश्टानो, आमच्या पुर्वजांनी, आमच्या इगोज मातीच्या वडिलांनी, आमचे कातोलीक पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी डेपोजीट ऑफ फेथ, भावार्थाची समजणी आमचे उंटयेंत उडयल्ली आसा. आयज काल जायते जाण येता आनी आपल्याक जाय तसलो समज जेजू बद्दल दिता. आनी जे भाशेन बागीवन जुवांवांच्या समुदायान घडटाले, जेजूचेर पातयेतल्या मोदें फुटी पडटा. इश्टानो, चिंतात तुमी, फाल्यां कोण येयलो तुका आनी म्हाका सांगलें, अरे जेजून तुजी सोडवण केल्या, मानामेन कित्याक पाडूंक जाय? हांव आनी तूं जाणा मानामेन पाळप कितलें अवघड पळय तें. मानामेन कित्याक पाडूंक जाय? जेजून आमची सोडवण केल्या. थोड्या जाणांक बरें दिसतलें मानामेंत कोश नासतना जेजूचो पाटलाव करूंक जाता म्हूण. पूण हें करूंक जाता काय खरेपणी? ही आमच्या पुर्वजांची शिकवण काय? ही इगोज मातेची खरी शिकवण काय? तूं जेजूचो गोवाय जावंक सोदताय, हांव जेजूचो गोवाय जावंक सोदतां. हो डेपोजीट ऑफ फेथ, भावार्थाची समजणी, ज्या पयल्या शेकड्यांतान आमच्या इगोज मातेन आमच्या ताब्यांत केल्या, ती आमी सांबाळूंक जाय. ती कुशीन धरून कोण कोण नाहा जालेलें कितें सांगता ताच्या फाटल्यान आमी वचूंक फावना. आनी शेवटाक पळयात इश्टानो, जॉर्ज TF एथलेटिक्स कोच बरयता कितें एग्जाम्पल्स देखी एथलीट्सांच्यो भावार्था बद्दल. आनी एक असली देख ब्रायन स्टर्नबर्गाची हांवें तुमकां सांगल्या. ब्रायन स्टर्नबर्गा सवें कितें घडलें तें आमचें सवें ना घडचें, देवा लागीं मागुया. पूण पळयात, ब्रायन स्टर्नबर्ग म्हणटा, हें म्हजें सवें घडलें म्हूण देवाक हांव म्हज्या जिवितान सुवात दिवंक पावलो. केदी व्हडली गोवायकी इश्टानो. तुज्या जिवितान, म्हज्या जिवितान जायतीं बरेपणां देवान केल्या. तुका खेरीत अनुभव आसतलो देवाच्या मोगाचो, ताका खेरीत अनुभव आसतलो देवाचे काकलुतीचो, ताका खेरीत अनुभव आसतलो देवाच्या बोगसोण्याचो. हो शेअर करुया. आका म्हणटात तुमी म्हजे गोवाय. आसा काय आमी तयार अहें करूंक? जेन्ना आमी बसता न्हू 4-5 जाणां, सगले भाशेच्यो खबरो आमी कोत्ता. केन्ना तरी आमी देवाची खबर कोत्ता काय? देवान म्हजें सवें हें बरेंपण केलें म्हूण. केन्ना केन्नाय हांव सोशल मिडियाचेर वेता आनी तेन्ना जेन्ना हांव पळयतां देवान म्हजें सवें हें बरेंपण केलें, हांव थोठाक जाता. देवान म्हाका अवतुतलो वाटायलो, हांव खुशाल जाता, बरें दिसता. कित्याक असल्यो जावन हा, हें जावन हा. जेजूक गोवायकी दिवप, देवाक गोवायकी दिवप म्हज्यान आनी तुज्यानूय अहें करूंक जाता इश्टानो. आनी होच सोमी जो म्हाका आनी तुका म्हणटा तुमी म्हजे गोवाय, तो थोड्याच वेळान आतां उंड्या सोऱ्या रुपान ह्या आल्तारार येतलो. ताचे लागीं आमी मागुया, सैबा आमच्या जिवितान बऱ्या जिविताक वाटेन रावन जो पुर्वजांनी आमकां भावार्थ दिला तो सांबाळून, आनी म्हज्या जिवितान घडलां तें बरेंपण, देवान केलां तें बरेंपण शेअर करून तुजो गोवाय जावंक सदांच तूं म्हाका शिकय. अशें जावं. उबी रावया. सतमंता देवाक, सत पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्या पुताक आमच्या सुबयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरवी सवालो, अखबार बरे थंय सोलवलो, पोस पिलाता काल थडे कोस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका डिगी पिलो, तो बेल्ल्या मध्ये देवलो, तिसरे दिसा बेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात सोडलो, सत पदवेदार देवपाच्या उस्याक बसलाय, तुझ्या जिव्या आनी मेलेल्याची मुनसुबी करूं येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पवित्र सभे, भक्तांचो एकतार, पातकेचे बोगसणे, कुडीचे जोडपण, सस्ताची जिवीत. आमेन. ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमच्या बापाक आमी उबारुया. आमच्या जोण एकल्याचे गोश्ट निर्फळ न्हय,
पूण तातूंत आमचे सोडवणीचे वाट आमकां उदकी जाता. हें सोत आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी पोरजेक धिरादीकपणान शिकोवंक आनी आपल्या जिविताचे देखींतल्यान ताचे ते गोवाय जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूट कर. जायतीं जाणां आयज वेगवेगळ्या कारणांक लागून कोश्ट आनी मरण सोंसतात. सरकारी फुडाऱ्यांनी जबाबदारेन वागूंक आनी पोरजेक न्हय कोश्टाची पूण स्वतंत्रतायेच्या जिविताचो अनुभव दिवंक वावरूंक तांकां बापाचो आदार आमी मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूट कर. दर एका क्रिस्ती बावात्यांक आपले जिवितांतले ओगूण वळखून घेवंक तांतले मेकळे जावंक पुनर्जीवणपणाचे ते जिवे नमुणे जावंक आमी तांकां बापाचें बळ मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूट कर. बावात जियेवप जावन आसा आमची जबाबदारी. तर क्रिस्ती मुळ्यान आमच्या जिविताच्या दर एका पावलांत आमी दाखोवंक आनी अशें क्रिस्ताचे आमी जिवे गोवाय जावंक आमकां बापाची जाणवाय मागुया. दयाल बापा, तुझ्या भुरग्याची मागणी आय, आमची काकूट कर. सोद पदवेदार देवा बापा, कांय आमच्यो गोरजो ल्हानवीक मनान तुजे मुखार आमी दवरल्या. तुजे येवजणेन त्यो आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. दाना तुरेच्या वेळार आमी गीत घेवया C6 पेज नंबर 30. राईतल्या फुलामध्ये, रानातल्या सारामध्ये, कोणीतल्या धातूमध्ये, ईश्वराक सोडले देणे. जेसूच्या काळजा सोवे भेटोय तांकां इसाचे. जेसूच्या काळजा सोवे भेटोय तांकां इसाचे. म्हज्या भावां भयणांनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोद पदवेदार देवा बापाक मानत दसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नावके पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. बापा, सर्व देण्याच्या दिणारा तुवें खुशाल केल्ली तुजी पवित्र सभा उपकारी काळजान तुका ही देणी ओंपून दिता. आनी जशें येद्दो व्हड संतोश भोगूंक संवसारांतूच तुवें तिका फावो केलें, तशेंच सर्गीचो तो उचारां व्हरतो अप्रिमीत संतोश आपणाक फावो कर म्हूण ती मागता. तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्वकाली आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण अदीक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची किर्ती आनी वाखाणणी व्हडत्या दोबाज्यान आमी करची. कित्याक जेसू जालो आमची पासकांची बोली
आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा. तोच आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता. एकदां बोली जावन मारलोलो आनीक तो मरोना, पूण सासणांक आसा जिवो. देखून पास्कांच्या संतोसाच्या नादार उल्हासता सगलो संवसार आनी सर्गीचे सर दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. Povit, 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 dolbaranco sorvesvol tu. Surgani संसार मला तुझ्या वैभवार, उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराची नावी येता ताका सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा खरोच पवित, तूं सगल्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सुसूक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें खास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणे, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची खास. नव्या आनी सासणीक कोराराचें रोगत पातकांचे बोक्सोने मेलच्या तुमचे पसत आनी सोमेस मनशां पसत तें भारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो उगड पुरगोटुया. Sumia Jesu amio jokatao, ani ekasitle pietao, title spoti tu voi povalesu, ami tu ce moron borgota. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपडी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची खास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागयोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवली बापा आनी सगल्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावां भयणाची आनी खिरीत भशेन पिटर वाज हाची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पुरसुलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची आज आपलो वाडदीस समोरुमतेल्यांची, घोडे लग्नाचो दीस मनयतल्यांची, दुयेंत आसात तांची, पिंपलवाडो सॅक्टर 3, कास्तेलवाडो सॅक्टर 1 आनी सायलाबाटांत रावतल्या सगल्यांची, आमच्या नागवाच्या गांवची, आमचे गोंयची दया आनी राखण कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरे देवाचे माई संगती, तिचो पोती बागयोन जुसे, बागयोन धर्मदुतां आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजू ताई पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सत पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक Amen. आमच्या सडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणी शिकयल्लें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज सामका येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं.
आमचो दिसपट्टोय ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां ढाळेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सोरवेस्परा सोरवायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवश्यान ओतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक आमेन सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाची शिली संवसाराची पाप काटली आमची काकूत कोर देवाची शिली संवसाराची पाप काटली आमची काकूत कोर देवाची शिली संवसाराची पाप काटली आमकां शांती दी ही देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटा ती शिलेच्या जेवणाक आपयल्यात ती सगली सुभागी सुमिया तुवें म्हजे भितोऱ्योचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरानूच म्हाका भलायकी मेळटली जायतीं आमची भावणां युट्यूबाचेर ह्या मिसांत वांटो घेतात तांचे पासत हे ओतमीक कमिन्याचे मागणें करुया म्हज्या जेजू म्हज्या जेजू भोव पवित्र पवित्र संस्कारांत तूं सोद्दां हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव सोत मानता हांव सोत मानता सगल्या वस्तू परस सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या म्हज्या ओतम्याक शेवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें भोव अमोली मास रोगोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटा तुजे सरशिल्लो घोडसरूंक म्हाका खोदीच निर्मुनाका आमेन बोसात आनी आज जरी तर जेजूक तुमी शेवतल्यात ह्या वेळार ताका दिनवासात प्रार्थुया भोव मोगाल बापा तुज्या भुरग्यांचेर तुजी दयाल दिश्ट घाल पास्कांच्या समारोहान तुज्या सासनीक मोगाच्या गुटा वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान भरलें तर पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूच्या खुडी रोगतान आमकां दिसान दीस पोसून अविनाशी पुनर्जीवनपणान ओतम्या कुडी सयत जेजू बरोबर आमकां मोहिमेवंत कर क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं आमेन मातशें बोसा गेल्ल्या आयताराक 11 तारखेर आब्रिलाचे तुमचें धर्मदान जालां 20,570 रुपया ₹20,570 आनी कोणें कलेक्शन बॉक्सान गरिबां खातीर 1,000 घातला काळजाचे खोलायेन थावन तुमच्या उदारपणा खातीर तुमकां दिनवासता विल्फ्रेड डिसा MLA नुवें कॉन्स्टिट्युएन्सी कोडीत कोत्ता की ब्रेस्तारा दिसा थावन 22 तारखेर आब्रिलाचे नागवा पंचायत हॉलान सकाळचे 9 वरांचेर ते सांचे 5 वरांचेर पर्यान प्रोग्राम ऑफ वॅक्सिनेशन एगेन्स्ट COVID-19 जातले
तर वॅक्सीन दिवपाचें काम जातलें. जांकां 40 आनी 5 वर्सां वयर आसात, 45 इयर्स एंड एबाव, तांणी आधार कार्ड व्हरून हें वॅक्सीन घेवं येता. इश्टानो, तुमी जाणात आमी ह्या दिसांनी मातशें भियेल्यांत सगळीं केसी इतल्यो वाडटा त्यो पळोवन कोविडाच्यो. देवा लागीं मागूंक जाय आमचे पिराचीत आनी आमचे त्याग हे बेगीनूच आमचे वेळेर निवारल्या पुरो म्हूण आमी देवाक उबारूंक जाय. पूण तेच भशेन आमी चतूर रावूंक जाय, आमी आमची सुरक्षा करूंक जाय आनीक दुसऱ्यांची सुरक्षा करूंक जाय. आनी फिरगोजेंत येता तेन्ना म्हजी जबाबदारी जाता थोड्यो वस्तू तुमकां सांगूंक. आतां पळयात, हें दुयेंस कोणाकूय जावं येता. फाल्यां म्हाका जावं येता, फाल्यां तुका जावं येता. आमी ऑस्ट्रसायज करूंक फावना मनशांक. घोट्टा जाल्यार आनी किरीत भाशेन जांकां हें दुयेंस पयलें जालेलें पूण देवान तांकां ह्या दुयेंसांतली वाटायल्या, ह्या असल्या कोणाकूय सांपडले जाल्यार तांकां आदार दिवंक वा तांकां रेशन हाडूंक आमी पावल फुडें मारूंक जाय. दुसरी वस्त आनी हें गरजेचें, किरीत भाशेन मिसात येता, धर्मीक रितींनी वांटो घेता, घरांत आमचीं भुरगीं आहा, जाणटीं आहा तांकां. पळयात, जेन्ना म्हाका कोवीड जाता, जे मनीस म्हाका आफुडल्यात ओर हांव कॉन्टेक्टान आसलो तांकांय जावंक शकता. हेका लागून टेस्ट केल्या शिवाय ओ उमके दीस घरा रावल्या शिवाय, जरी तर तूं जाणा अमक्याक कोवीड जाला आनी हांव ताका मेवलोलो जाल्यार म्हज्यान तुमकां हांगा सांगूं येता, थोडो तेंप तरी धर्मीक रितींनी वांटो घेयनाकात. म्हणटलो आसलो एक भाव कसो तुमचो, तुमच्याच घरांत आसलेल्या सगल्यांच्या बरेपणा खातीर टेस्ट करात, मनांतलें काडात, नॅगेटीव येयलो तुमचें काम सगळे भशेन करात. पूण जरी तर तुका टेस्ट करूंक नाका, भिरांत दिसता आनी कितें हा, सगळे धर्मीक रितींनी मातशें वांटो घेयनाकात. ही आमची क्रिस्टियन रिस्पॉन्सिबिलिटी. आनी हे बाबतीन म्हणटलो आसलो, गेल्या आयताराक तुमकां सांगलां, ज्या ज्या सॅक्टरांची मिसां आहात त्या त्या सॅक्टरांनी वांटो घेवचो. हें एकदम गरजेचें. ज्या पोत्तून म्हणटा, ज्या ज्या सॅक्टरांची मिसां आहा त्या त्या सॅक्टरांनी मिसान वांटो घेवचो. जीं आमचीं जाणटीं आसात, चड आपुरबायेचीं तुमी आमकां, दुयेंत आसात, धाकटीं भुरगीं आहात, थोडो तेंप पर्यान हें सिट्युएशन मातशें बरें जायसर जरी तर तुमी येवंक नाहलीं मिसाक, तुमच्याच बरेपणाचें म्हाज्यान फोर्स करूंक जायना. हांव पोत्तून सांगता, कोण आयलो पोत्तून कोण केन्ना धाडचो ना, पूण म्हजी क्रिस्टियन जबाबदारी आहा, क्रिस्तांव मनीस कहो. ताका लागून ह्यो थोड्यो वस्तू सांगता. आनी हें सांगून पळयात, फुडल्या 24 तारखेर एप्रिलाचे सोनवार 6 तारखेर सांजे हे सॅक्टर पिंपलवाडो सॅक्टर 2, सांतबोले आनी माजिलवाडो सॅक्टर 1. 25 तारखेर आयतार सकाळीं 7:30 वरांचेर कास्तेलवाडो सॅक्टर 2, पिंपलवाडो सॅक्टर 1 आनी जिना. 9 वरांचेर माउंट मेरी, पिर्णी आनी माजिलवाडो सॅक्टर 2. 10:30 वरांचेर पिंपलवाडो सॅक्टर 3, कास्तेलवाडो सॅक्टर 1 आनी सायलाबाट. तुमी नोट केलां आसतलें की दुखाची मिसां आहा पळय ती, जावं म्हयन्याची, जावं वर्साची, जावं 3 वर्साची, हांव एनावन्स करिना, जायतो तेंप जालो. आनी हाचें कारणूय कितें तें तुमी जाणा. तर कोणाचें दुखाचें मीस आहा जाल्यार ताणेंय चोत्राय दोची, जाता तितलो उणो लोक आनी आमच्या गांवच्या भायल्या लोकांक आपयनाकात. पोत्तून सांगता, आमच्या गांवच्या भायल्या लोकांक आपयनाका, अनलेस ताची धूव ओ ताची भयण सारकी क्लोज जाल्यार. कित्याक आमच्या गांवांत कितें सिट्युएशन आहा तें आमी जाणा, पूण गांवांत दुसऱ्या गांवांनी कितें आहा तें आमी नोको इश्टानो. ताका लागून तुमची दुखाची मिसां आसता तेन्ना आमच्या गांवच्या भायल्या लोकांक सारकी क्लोज, चेडूं वो भयण वो भाव हें आसल्यारूच तांकां आपयात, ना जाल्यार आपयनाकात. आनी 65 आनी वयर वर्सां दुसऱ्या गांवची कोण आहा, भयण बसून जाल्यार, भाव बसून जाल्यार तांकां आपयनाका. कित्याक आमी मातशें चतूर रावया. सिट्युएशन बरें जाल्या पुरो म्हूण आमीय वावरुया, देवा लागीं मागुया, त्याग करुया. 1 तारखेर मायाचे आमची सुमार 21 सुपुल्लीं भुरगीं जेजूक पयले पावटी आपल्या काळजांत घेतली.
तांकेय पासत ह्या दिसांनी तुमी मागात. तांची तयारी चलता. सगल्या वायटा विघ्नांतली आमकां देवान वाठायल्या प्रमोण आनी बरे भशेन तांची तयारी करूंक तांच्या संदेशकारांक आनी तांकां कृपा दिल्या प्रमोण मागात. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आनी आसूं सत पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे वड उपकार. तुझीच पातल्यान येता जेजू आमच्या गोल्या भुकेर आमी मरता जेजू आमच्या उद्या जिविताच्या उक्त्या मार्गार जेजू आमचे विश्वासना ओरोन्यांतल्या सुक्या जाग्यार जेजू आमचे उदकाधिकार तुझेच पातल्यान येता जेजू आमच्या गोल्या भुकेर आमी मरता जेजू आमच्या उद्या ओरोन आसाय दोंगरा सोद्यार जेजू आमची शुपांच विचार आमचे निर्भय ओसोत कुडी जेजू आमचे जिवीत सासनीक तुझेच पातल्यान येता जेजू आमच्या गोल्या भुकेर आमी मरता जेजू आमच्या उद्या सांचो